सगळ्यांनी याद काढ तू कळा चिंतालो काडपाक पूण मुगे तियात्र म्हाका एक एसोली सिना एक एक्टर जाय म्हाका जो ते एक एंट्रीचेरू हिट जातलो पूण म्हाका अजून एक्टर मेळना नाजाल्यार तियात्र काडा हांव शुअर एक्टर मेळना एक्टर मेळना मातशें मार कितें अरे तू कुछ मोतीत वाचो ना मरे बरें आतां तू एक्टींग करतलो जर तियात्र काडा शुअर काडा बरें पळय मुगे लॉरी दिलो ते म्हाका बरें रोल रोल इतलो सिंपल तू हिरो ओके आता तू सायकल घेवन येता सायकल स्टँडार काडा गरीब गरीब तू गरीब सायकलीचे भितर डावट घेना काय सायकल घेतलो सायकल स्टँडार काडली आतां भायल्या घरा भायल्या रावन तू आतां हिरोईनी उल माता हो सावन माता हिरोईन घरांतल्या भायर धांवन येयली भायर येयली ओके तें तू कित तरी दिता तू तें कित तरी दिता तें हुशार जाता आनीक घरा भितर धांवन वयता जाली इतली सीन रोल कळ म्हाका कितें हांव एक गरीब हिरो हांव सायकल घेवन येता सारकें हांव हिरोईनी उल माता सारकें हिरोईन भायल्यान येता हिरोईन म्हाका मोगान किस दिता आसतलें न्हू हांव मागीर हिरोईनी किस दिता सारकें आनी मागीर हिरोईन किस घेवन ह्या किसान भितर वयता ना बाबा ना तू आनी हुंयच्या पावलो दुसऱ्या संवसारा पावलो तेच न्हू तें तू सायकल घेवन येता सायकल स्टँडार लायता ओके तू उल मात तेका उल मालो तें भायर सोन येता तें तुका पयशे दिता तू काटा तेका आयस्क्रोट दिता आयस्क्रोट घेवन खुशाल जायन भितर वयता तें आयस्क्रोट करा रोल तुका करतलो बाबा तुगे त्या तुज कोर वयता बिलकुल अरे आतां हो म्हजी बेजार जायन गेलो Best actor in a negative role female Carmen Barbosa Sune. मोगाचलो आनी आता नेक्स्ट अवॉर्ड फॉर बेस्ट एक्टर इन नेगेटिव्ह रोल मेल यस हो मुगेलो हो एवॉर्ड मुगेलो हो जाल्यार मुगेलो थँक्यू तुमकां सगळ्यांक जयग्रामी कारसांतान देव बरें करूं म्हणटा हाची तुका हांव एवॉर्ड म्हाका मेळटलो म्हणून पूण कारसांतान खूब पिशाल जालो रो तुगे नांव नॉमिनेशना ना नॉमिनेशना पासून हांव नामगेलें नॉमिनेशना तुगे नांव तुगे नांव आं तुगलें तुगे ना जाल्यार चलता म्हाका मेळना जाल्यार तुकाय मेळपा आशिल्ली कोणाक ओके तर आतां आमी एवॉर्ड दितात तो जावन आसा बेस्ट एक्टर इन अ नेगेटिव्ह रोल मेल Best actor in a negative role male Frankie Gonzalez. Chiclet What can trust of this Frankie? हांव देवा दोन आर्गां दिता तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा म्हज्या डायरेक्टराक म्हजो गोल जेश बाब लॉरी प्रवासो ताणें म्हाका हो बरो रोल दिलो आनी सदांच तो म्हजेर एक विस्वास दवरून आसता जो रोल तो बरयताना तो फकत म्हाकाच बरयता देखून तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा म्युजीक नासतना ते रोलाची उर्बा येयना कित्याक भितर म्युजीकूय बरें आसूंक जाय तसोच हांव देव बरें करूं म्हणटा बाब नॉर्मन कार्डोजो हाणें बऱ्यांतल्यान बरें म्युजीक म्हाका दिलें आनी हाका लागून तो रोल म्हजो आनी पिकलो तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा बाब जॉवीन सुपर OTT ताणें हें प्लॅटफॉर्म घडोवन हाडला ताकाय देव बरें करूं म्हणटा आनी तशेंच हांव सगळ्या तुमकां म्हाका साबार वोटांनी म्हाका वोट घालून म्हाका हो एवॉर्ड फावो केलो देखून हो तुमचो उपकार हांव केन्नाच विसरोंक जावचो ना तुमकां सगळ्यांक काळजाची खोलायता देव बरें करूं तशेंच हांव म्हजें मायकूय देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू सो मच जशें आमी म्हणटा की नायकाची भुमिका ही व्हडली आसता तशीच विलनाची जी खलनायकाची भुमिका आसता ही सुद्दां एक म्हत्वाची रोल आसता आनी तेंचे आयज अवॉर्ड जेंकां फावो जाला ते म्हाज्या वांगडा आसात तुमकां कशें दिसता एक अवॉर्ड फावो जाला एकदम बरें दिसता हो एवॉर्ड मेळप म्हटल्यार जो आमी आमचो वावर करता गॉड्स गिफ्ट टॅलंट जे आमी यूज करता लोकांचें आमकां एप्रिसिएशन मेळटाच पूण जेन्ना असले एवॉर्ड फावो जाता तेन्ना उर्बा आनीक वाडटा आनीक लोकांनी आमकां वोट करून आपणाचो मोग दाखयलो म्हणून आयज हांव देवा लोकांचे उपकारी तशेंच रुसनारा देवाक सदांच दिनवासता ह्या देण्या खातीर सो तुमकां कितें दिसता
पयले स्वता एकदम बरें दिसता एवॉर्ड मेळ्ळें म्हणून काळजाक बरी खुशालकाय मेळता. आमी जेन्ना परफॉर्म करता लायव्ह तेन्नाय आमकां एवॉर्ड म्हणल्यार एवॉर्ड आमकां गाडयांनी मेळटा वायट उतरांनी मेळटा. खूब जाण आमकां अशें जाता की केन्ना केन्ना आमकां मारपा देखून येयले स्टेजी सकयल्यान आमकां गाडी पडल्या खूब हें तें पूण तेंय एक एवॉर्ड अशें दिसता म्हाका केन्नाय बरें दिसता कित्याक आमी जेन्ना परफॉर्मन्स करता आनी तें इतलें बरें जावन लोकांक तो राग येयलो तेन्ना खरें बरें दिसता. तुम्ही मेहनत करता तेजी चीज तुमकां थंय मेळटा आनी अचिवमेंट मेळटा बरोबर. सुपर 8 OTT अवॉर्ड्स हे ह्या वर्सा 3रे एडिशन. आमी पळयता की फाटली बरीचशी वर्सां जॉयवीन हो अवॉर्ड हांगासर घडोवन हाडटा आनी अशा प्रकारचे जेन्ना अवॉर्ड जेन्ना सेरेमनी जाता त्या वेळाचेर एक कलाकारां खातीर एक वेगळेच उर्बा कशी ती. सो त्या बद्दल तुमी कितें सांगता? सांगपाचें म्हटल्यार बाब जॉयविनान सुपर 8 OTT ह्या प्लॅटफॉर्मा काल फाटलीं 3 वर्सां बरो वावर केला आनी करीत आसा इम्प्रूवमेंट जायत आसा. एक बरी गजाली आमकां आर्टिस्टांक त्या भायर गोंयकारांकूय सगल्यांक भायर आसलेल्या गोंयकारांक हें युट्यूबाचेर पळोवंक मेवता. जे कोण आमचे तियात्र मिस करता तेंकांय घडये युट्यूबाचेर धाकटे शॉर्ट्स पळोवंक मेवता तियात्रांचे. सो आणि जे हांगासर पालकाचेर जे पळोवपाक पावना जे भायर आसात गोंयकार तेंकां OT बरोबर हे आपले ऑनलायन पळोवपाक मेवता युट्यूबाचेर. सो तुमी कितें सांगताली अवॉर्ड? एवॉर्डा बद्दल हांव सांगपा म्हटल्यार आतां जॉयवीन म्हणटा तो एक म्हज्यान म्हणून जाता की प्रायवेट हें तें. सो तो कितें करता सगळे आपल्याचे देस्पेजानू करता सगळे आपल्याचे पयशे घालून. बरें दिसतलें आसलें जेन्ना आमचो सरकारूय इनवॉल्व जाल्लो आनी असले प्लॅटफॉर्मार आमकां एक कोंकणी भाशेक लागून आमकां ती उर्बा दिवन आमकां एवॉर्ड दिल्ले हे सारकें जाल्यार आनी बरें दिसतालें. कित्याक जॉयवीन इतलो तोकोस घेवन हे एवॉर्ड फंक्शन करता आनी बरें दिसतलें आसलें. लोक येयला हे पाटी लोक चड आहा पूण आनी लोक सारको ताका सारको क्रावड इतलो बरो जावो सारको कित्याक तो इतलें करता तो पयशां खातीर करिना आनी नांवा खातीर ना. सो एक कोंकणी मोग कित्याक हांवें ताका चाललें तूं करता तुका कांय फायदो ना. तेणें आपल्या बापायचें सांगलें ताका बापायचें जें आहा तो तें लेगसी अशी फुडें वता ताका तो मोग आहा कोंकणीचो. सो लोकांनी येवंक जाय आसलें आनी सारकें क्रावड सारको पॅक करून जाय आसलो. तरी पूण हे पाटी येवना नेक्स्ट इयर लोक जरूर येता.